तळावलीच्या सांता निंगरजेन आयतारा तवशांचे फेस्त व्हडा उमेदीन आनी भक्तीभावान मनयले. फेस्ता निमतान गोंयभरांतल्या शेकड्यांनी भाविकांनी इंगर्जेन गर्दी केली. ह्या फेस्ताक क्रिस्तांव भाविकां सयत हिंदू भावकूय व्हड संख्येन येतात. ह्या फेस्ताक सेंट एनासो आशिर्वाद घेवपाक तरणाटे जोडपी इंगर्जेत वतात. तशेंच मागणी पुराय जाल्ले भावीक थळाव्या विक्रेत्यां कडल्यान तवशी विकती घेवन सेंट एनाच्या पांया कडेन अर्पण करून भावीक आपली आंगवण पुराय करतात. उरिल्ली तवशी प्रसाद म्हूण भावीक आपल्या वांगडा घरा घेवन वतात. हे फेस्त म्हळ्यार धर्मीक एकचारांचे एक बरें उदाहरण तशेंच श्रद्धेचे एक प्रतीक जावन आसा. This is the prominence of the celebration of this festival. Not only Christians, you must have seen all Hindu Lutha Chod. Hindu Lutha. So, you know, Nankam Bavarta Sam. The Bavarta and Padiyata and Manta and the Utanga and Gita. Gita and Poyla Tunida, testimony delector. Not the Hindu Kapati. Not was some Purgeta Litekano. हें आतां मानून घेवन देवाक आर्गां घेवन बायकोन सांताना आर्गां घेवन थिंक केलें. मेन म्हटल्यार जी जेन्ना आमी म्हणटा मागणी करता ती मागणी साकार जाता ही खूब जाणांनी पळयल्ली आसा आनी हें चमत्कार कसो म्हणूंक शकता आमी. जो हांगा जेन्ना आमी सांतान्याच्या पांया कडेन येता सायबिनीच्या पांया कडेन येता तेन्ना हें आमचे मागण्यो आसा त्यो मानून घेता आनी खंय ना खंय आमच्यो साकार जाता. तशेंच प्रत्येक जे आयज वावुरपी आसा जेंच्यांनी हे फेस्त साजरे करपाक जावं मॅनेजमेंट करपाक लागून हातभार लायिल्लो आसा तांकां काळजांतल्यान दिनवासता टू आस्क फॉर चायल्ड्स गिफ्ट. सो वी हॅड ऑफर्ड प्रेयर्स एंड ब्लेसिंग्स एंड द क्युकंबर एंड दिस इयर वी आर कमिंग विथ अ बेबी हू इज 3 मंथ्स ओल्ड नाउ. सो सेंट एन हॅज ब्लेस्ड अस विथ अ गिफ्ट ऑफ अ न्यू लाईफ. And a small gift in our hands today is because of you. So, she has many blessings. We thank you for her. And we just come to offer her and show her this gift that we have bought. एक फेस्त आसा जें मातशें फेमस आसा फूल सांत आंद्रे हितून. सो आमी एवरी इयर हांगासर येता. सो एक सायबीण मायचे एक आशिर्वाद आसचो आमचे म्हणून आमी सगळे येता हांगासर.